आता माझे हांवें तुमकां इंट्रोडक्शन हांव बारीकसो आदोगाद. आता कितें जालें, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आता लॉचेर उलोवया. तेणी फर्स्ट टायम रामान स्टेटमेंट दिलो की बाबा कोण कोण आसलेलो. आता तेणी मिडियाच्या समोर येवन क्लियर स्टेटमेंट दिलो. ओमको मनीस आसा, गोंयचो एक मिनिस्टर आसा, गोंयचो CM आसा. आता म्हाका सांगा, जेन्ना रामान ही 2 नांवां घेतली, तुमकां दिसता रामाक जस्टीस मेळटलो काय ना? जाल्यार हेका उपाय कितें? सिंपल उपाय आसा. एक तर तो म्हणटा, तेणी इमिजिएटली रिएक्ट केलें CMन की बाबा आपूण इनवॉल्व ना. बरें आसा, बरी गोष्ट. जाल्यार तुका कसली भंय आसा? काड आनी ती इन्क्वायरी आसा ती CBIक दी, नाल्यार हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज आसा तेका कर म्हूण सांग. कित्याक दिस इज द ओन्ली वे टू गेट अ जस्टीस. नाल्यार आमकां हे थोडे लोक रस्त्यार येवन कोता येवपाना, सगळ्यांक रस्त्यार देंवचें पडटलें. कित्याक जे पर्यंत ही फेअर अँड पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन जायना तो पर्यंत कांयच जावचें ना. आनी जेन्ना प्रत्येक जाण म्हणटा आसतले, पयलीं तुमी पळयलां आसतलें काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना कितें जालें, तूं रिजायन जा आनी हे वच. तुमी एक आमदार आसा आमचो, हांव तालिगांवचो, बाबूश मनसुरात म्हणून आयकलां? बरें जालें. CMन एक भाशण दिल्लें मोळ्यान. कोणें आयकल्लें मोळ्यान इलेक्शना पयलीं? बाबुशान उडकी मारची पयलीं. तो पयलीं काँग्रेसीन आसलेलो, तो उडकी मारपा बरो बेबो सारको. तेणी कितें केलें, CMन भाशण दिलें व्हडलें. अरे तो काँग्रेसीचो एक आमदार आमकां पावलो, तेजेर IPCची खंयची सॅक्शनां लागली ना ती सांगची. पूण आख्खो म्हणटा तो बुकूच काबार. हांवूय तेन्ना चिंत्तालो आदोगाद न्हू, अरे खंयचें उरलां काय म्हणून. पयल्या खंयचें उरलां सॅक्शन, मागीर पयल्यार कितें, हो लोट टाक्कूर उडी मारूंक लागलो आनी मेळ्ळो तो पेलो बेब्या गोट दवरलो तेणी. आतां तो खंय वचोन बसला, मिनिस्टर जावन बसला. पूण कितें, रेप केस आसा, पुलीस स्टेशनाचेर फातर मारून लोकांक मारली ती केस आसा, सगळें आसा. पूण कितें, तो तेका गोट दवरून आसा. म्हणल्यार कितें, हेंकां जायच जो चोर फुटींग आहा पळय तेच लोकांक जाय. आनी ही मिस्टेक कोणाची? ही मिस्टेक आमची. आता फेडोरान सांगला तेका इंट्रस्ट ना खंय इलेक्शनाक बसपाचो, पूण हांव सांगता तेका, तुजे असले मनीस, बरे मनीस जे लोकां खातीर झगडटले, स्वता खातीर न्हू, ते जाय पॉलिटिक्सान. आनी आमचे यूथ आसा पळय तेणी वचूं जाय. आतां तेणी मारियान बाबान सांगला, तो आनी बर्डे बाब सांगून गेला की आमी मोडटी मोडी म्हणून लास्ट 60-70 वर्सांक येयला म्हणून. यंग युथान भायर सरो जाय आनी एक्टिव्ह पॉलिटिक्सान भायर जाल्यारच पॉलिटिक्स क्लीन जातलें, नाल्यार पॉलिटिक्स केन्नाच क्लीन जावचें ना. आनी एक इम्पॉर्टंट गोश्ट, चड उलयना कित्याक टायम जालो म्हूण सांगलो. कितें सांगलां, एकूच, सगळे लोक जो पर्यंत युनायट रावना तो पर्यंत कांयच जावचें ना. आनी सगळ्यांनी युनिटी दाखोवनूच आमी फुडें वचूं जाय. आनी हे आतां आमचे एक्टिविस्ट बाब झगडटा, खूब हें करता. हांव आतां कोडारच्या लोकांक थँक्यू म्हणटा. पयलीं तेणी युनिटी दाखोवन तो IT तांकां जो नाशिल्लो तो तेणी बंद केलो. दुसरें, वास्कोच्या लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा, तेणी आपली युनिटी दाखयली आनी ते फॉर्म्युला 4 बंद उडयलो. तो आतां आमोणकार बाब म्हणटालो अरे कितलो कोटीचो लॉस जालो म्हणून. हांव चिंतू पडलो आतां की फॉर्म्युला जालो ना आनी कसली लॉस जालें काय म्हणून. म्हाका मागीर गमलें, अरे कमिशन मेळना म्हण हेका. गमलें कितें जाता, फॉर्म्युला 4 हाड, फॉर्म्युला 8 हाड, तें आतां. सो आतां हांव म्हाजो एकूच उलो, तुमी जेन्ना हे सोशल एक्टिविस्ट तुमकां उलो मारतले आनी जेन्ना आमी कसले इश्यू काडटले तेन्ना सगळे एक जाया आनी युनायटेड भायर सरा. ना जाल्यार आज रामाक, फाल्यां म्हाका, मागीर परवां तुमकां. देव बरें करूं. थँक्यू.